So you were a part of India versus New Zealand series as a manager. How was the experience? कशें experience आशिल्लें? First and foremost, I want to thank ICC chairman Jay Shaji कित्याक ताणें म्हाका अपॉयंट केलो मॅनेजर आनी एक बरो अनुभव आयलो. कितें experience आशिल्लें? Because you were a part of the one day as well as T20 series. वन डे आनी T20 एक्सपिरियन्स म्हणपाचें म्हणजे हेड कोच गौतम गंभीर मोस्ट डिसिप्लीन आनी फोकस इन्क्लुडींग द टीम. पांचांक आमी जर बस सुट्टाली, 7 मॅच 5 बस सुट्टाली, कोच 15 मिनटां पयलीं येवन बसतालो. मागीर रोखडेच प्लेयर येताले, म्हणजे टायमार बस सुट्टाली. म्हणजे इतलें डिसिप्लीन आशिल्लें. आनी इतल्या लागच्यान प्लेयरांच्या मोदें जेल जावपाक हाव इज दॅट एक्सपिरियन्स? म्हाका मातसो कम्फर्टेबल पयलीं आयलो तेन्ना हेड कोचान मातसो कम्फर्टेबल केलो, इन्क्लुडींग सावथ आफ्रिकन कोच बॉनी मॉर्कल आनी सपोर्टींग स्टाफ वेरी कॉपरेटीव. प्लेयर्स आशिल्ले कुलदीप यादव, श्रेयस अय्यर, सूर्यकुमार यादव, मागीर ईशान किशन, हर्षित राणा, जसप्रीत बुमरा. म्हणजे हे सगळे सामके लो प्रोफायल आनी सामके हंबल सारके प्लेयर. How is it that when you are on the field and that two प्लेयर्सांच्या मोदें आसता and then you see the crowd, the match, how it is different? Because जेन्ना एक मॅच पळयता तेन्ना डिफरंट आसता, दुसऱ्या एरियान आसता. दिस इज प्लेयर्स गॅलरी. म्हणजे एटमॉस्फियर वॉज रियली इलेक्ट्रिफायींग. म्हणजे इतलें सारकें म्हाका असलो अनुभव केन्ना पयलीं येवंकूच ना आयुश्यान. आनी म्हाका तांचे बरोबर रावन बी म्हणजे तांकां असो इगो बिगो कांयच ना, सारकें सिंपल. आनी हेड कोच म्हणटा तो इतलो फोकस आसता. हांवें पळयला तो हेड कोच, ताची स्ट्रेटजी दुसऱ्या भशेन आनी टोटल फोकस आनी एकदम ई मिन्स बिजनेस. इतलो असलो कोच आमचो गौतम गंभीर. And this was the last series ahead of the T20 World Cup. आता जे स्टार्ट जावपाचें आसा. सो ह्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे हाव डू यू फील द परफॉर्मन्स ऑफ टीम इंडिया एज फार एज द वर्ल्ड कप इज कन्सर्न? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हेड कोच गौतम गंभीर सर हाजें मार्गदर्शन जे प्लेयरांक मेळ्ळा, म्हाका दिसता शुअरली हे वर्ल्ड कप जिखतात. कित्याक प्लेयरूय सारके सारके स्ट्रॉंग आसा, व्हेरी कॉन्फिडंट. आनी कोचाचे ज्या प्रमाणे तांकां हें आसा पळय, असलो कोच इंडियेन नशीब जाय मेळपाक. आनी आय वीश हिम ऑल द बेस्ट. आनी असले फुडें कंटिन्यू करपाक जाय अशें म्हाज्या मना प्रमाणे सांगता.